सो गाईज हे पया खोपीन युनिक प्लेस सांगा ओपन करता वाव कलर वसना तितकी हांगा सर्वीस म्हाका न्ही ही प्लेस चड आवडली म्हाका वसनूच दिसना घरा. हॅलो गाईज वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुमी सगळी? आय होप तुमी सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज आसा संडे आणि आयज आमी आयल्या मोस्ट एक्सायटींग आणि फेमस प्लेस ती म्हटल्यार खोपीन. तुम्ही रील पयले आसतले इंस्टाग्रामार बी आणि प्लस यूट्यूबार बी पयले आसतले. सो इन द मंथ ऑफ जुलय बीन ओपन जाता ती प्लेस आणि इन द रेनी सीजन. सो आता सध्या पावस तरी ना जुलय मंथ म्हटल्यार सुद्धा बट ओपन जाला आणि आमकां हांगा लागींच आसा वाडी तळावली. सो आमी एक्चुअली पावच नासली केन्ना. सो आयज आमी फर्स्ट टायम पावल्या. सो म्हटलें इतकी फेमस म्हटलें पोवया म्हटलें चेक करुया म्हटलें काफ्रियाल बी तेंचे कशें आसा कितें तें आनी वर्सान एकदांच आमकां मेळटा न्ही खावपाक. आनी हो पळया करीश आनी बाबू करीश काय खावपा ना. सो मम्मीक घेतले आमी आनी म्हाका. सो ट्राय करुया म्हटलें आनी तुमकां बी दाखयता. आनी हांगा तुमी सरावंडींग एरिया पळोवपाक शकता. सामकी ओपन प्लेस सामकी. आनी हे पळया कितकी गर्दी आसा पळया ही तुमी पळोवपाक शकता. सामकी गर्दी आसा हांगासर. सो हे सगळे आतां लोक आसा न्ही ते सगळे आतां काफ्रियाल व्हरपाक आयल्या. सो अशें आसा आनी न्ही तेजे डिटेल्स हांव सगळे तुमकां येतना दिता. कित्याक जाणा ते प्री बूक बी करपाक पडटा. सो तुमकां डिटेल्स दिता. पयलू पळयता आमी कशें कितें आसा तें टेस्ट बी तेंचो आनी सांगता मागीर. ओके हे पळया खोपीन युनिक प्लेस सामकी. लायन लागल्या. सो गाईज व्यू पळया फूल शेत आसा आणि ते सायडीन ग्राउंड आसा. मॅच चालू आसा आणि लोक पळया खंयच्या खंयच्यान येता ते. फायनली वायब मॅच जाता. पावस पडटा बारीक बारीक. सो आयकले म्हाजे देवान पावस प्लस चिकन काफ्रियल बेस्ट कॉम्बो. आणि अशीच प्लेस फेमस ती हां पावसान बी अशें चिकन बी खावप आणि वीथ सिनीक नेचर म्हणटा पळय ब्युटिफूल नेचर सामको तुमकां दिसता आसतलो. हो पळया. सो पावस पडटा बारीक बारीक आणि गर्दी पळया कितकी आसा ती. सो अशें आसा हांगा. पावस मोठो जालो. थंय रावता आमी आतां. करीश आमी न्ही सत्री गाडयेन विसरली. सो करीश सत्री हाडपाक गेला. वारें मारता पावस बारीक बारीक पडटा. हांगा ग्रीनरी आसा पळया. सो तुमकां आतां दाखयता कशी आसा ते काफ्रियाल. सो गायज फायनली प्लेस आमी चूज केली बसून बसून पयली. सो हांगा म्हाका कम्फर्टेबल दिसलें. सो हे पळया दोन आसा एक मम्मीक आनी एक म्हाका. यो बाबा हांगा यो यो पाव घे यो यो हे पळय पाव कृष्णा यो हे मरे माम हे पळय माम चो यो हय यो बा यो यो तो माम म्हणा ना बा म्हणटा. यो बाबा. सो हे पळया ओपन करता. वाव हे पळया अशें आसा. सो टेस्ट न्ही ओके आसा. फर्स्ट टायम ट्राय केला हांवें. आतां कोणा कोणाचे टेस्ट बस बी डिफरंट आसता न्ही. कोणाक आवडटा कोणाक ना आवडटा. सो म्हाका ओके लागले. सो तुमकां जाय न्ही जाल्यार तुमी एक दीस ट्राय करपाक शकता. एज पर द टेस्ट तुमकां बी बरें लागपाक शकता एज पर द टेस्ट बर्ड्स. जालें म्हाजें खावून बी आनी आतां आमी बसले हांगासर. बरो पावस पडटा आनी वारें बी मारता. पावस तितको मोठो पडना बारीक पडटा आनी बाबू अबो खेळटा म्हटल्यार खेळोनी. तो बी भायर असो खेळपाक मेळना न्ही. करीश म्हणटा ताका आसूं काडयो खंय म्हटल्यार आसूं खेळोनी मातसो म्हटलें. मागीर घरा वचोन परत न्हाणोवपाचो ताका. सो फातरांनी खेळटा हो पळय तो बी एन्जॉय करता. सो एक बरें की मागीर व्हिडियो घालतली न्ही आमी. सो ताका मागीर व्हडलो जातकीर पळयतलो तो आपूण खंय खंय कितें कितें करतालो तो बी. सो अशें आसा. आतां पळयता आमी खंय वचपाचें बी तें बट न्ही म्हाका हांगासरल्यान वचोनूच दिसता. सामकें बरें दिसता फाटल्यान बीन. बरो पावस पडटा आनी वारें मारता बरें
परफेक्ट सामके खूप मजा आयली बेस्ट दिसता म्हाका न्ही ही प्लेस चड आवडली म्हाका वचोनूच दिसना घरा कधीशी या म्हणटा बट बरें दिसता सामकें ओपन आनी प्लस वारें मारता पावस सो वचोनूच दिसना आनी पावस बी पडटकीर चड बरें दिसतलें अशें दिसता म्हाका आतां बारीक बारीक आसा सो हांव बी एन्जॉय करता आनी बाबू बी एन्जॉय करता आनी हो ड्रेस न्ही कसो दिसता तो म्हाका सांगा कमेंट करून हो न्ही हांवें एक्चुली करिशाचे बर्थडेक घालपाक घेतलेलो ऑर्डर केल्लो हांवें बट तेन्ना न्ही म्हाका लूज बी जातालो आनी हांवें अल्टर बी करून नासलो सो पयर हांवें आतां अल्टर केलो सो आतां म्हाका सारको जालो अल्टर करून न्ही सो आतां हांवें तो घातला सो प्लीज तुमी म्हाका सांगा कमेंट करून कसो दिसता तो करिशा पळय फोटो काड खंय आपलो हांवें व्हिडियो काडटा सांग कशें दिसता तुका काफ्रियाल काय खावपाक मेळना म्हाका म्हटल्यार नेचर एन्जॉय करूया आयल्लो तूं हांगा केन्ना हांगा येतालो तूं आयल्लो बी येयल्लो न्ही गो एकदां आमकां सामकें लागीं हांगासर एकदां पार्सल घेवन गेल्लो हय ग्रावंड बी आसा हांगासर आनी लायन पळया वाडत आसा इल्ली आमी बेगीन पावले म्हणून बरें जालें अजुनूय येता लोक आनी बाबू पळय कृष्ण हाय म्हण हाय हाय म्हण मरे या मरे घरा या मरे झाडां सुद्दां काडटा तो बारीक बारीक या मरे बाबा गाडयेन ताका न्हीद येताली आतां न्हीद गेली तेजी सो गायज वता आमी आतां घरा आनी तुमकां म्हाका आनीक दाखोवपाक जाय आतां वत आयलें सो म्हटलें या म्हटलें घरा आनी हें पळया हांगा न्ही उदक व्हांवता सो तरी आतां पावस कमी आसा न्ही सो कमी आसा उदक जाल्यार फूल बरें व्हांवता हांगासर उदक भरपूर सामकें सो आनी सामको बेस्ट व्यू दिसता सो आतां मातशें कमी आसा उदक प्लस हांगा फूल सगळ्याक ग्रिनरी जाता पावसा दिसांनी फूल अशें ती आतां फातर बी आसा न्ही हांगा सगळ्याक ग्रिनरी फूल अशें भरता आनी हांगा उदक म्हटल्यार तुमी चिंतपाक शकता कितकें बरें दिसता आसतलें तें वॉटरफॉलार वचना तितकें हांगा सर्वीस जालें आमचें व्यू बी बरो एन्जॉय केलो काफ्रियाल खालें आनी एक्चुली काफ्रियाल न्ही हांव चड केन्ना खायना तुमी पयलां आसतलें चडशें हांव शाकोती चिली तसलेंच करता सो हें म्हाजें अशें फर्स्ट टायम शें आनी एक दीस आमी घरा केल्लें दिदीन आनी हांवें तुमकां रेसिपी शेअर केली आसतली तें बाबू आमचो न्हिदता ताका आतां न्हीद येता खेळ्ळो न्हिदो आनी ताका न्हिदो नासलो दनपारां सो पावली आमी आतां घरा आनी कारीन आमी व्लॉग कंटिन्यू करूं ना कारण बाबू न्हिदतालो न्ही सो म्हटलें ताका न्हिदोया म्हटलें आनी घरा येवनूच व्लॉग कंटिन्यू करुया आनी सकाळच्यान हांवें व्लॉग स्टार्ट करूं नासलो कारण आमी मुवी पळयताली धुरंधर मुवी सो ती बी पयली आनी म्हटलें मागीर वयतनाच म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करुया सो डिटेल्स म्हटल्यार तेंचे न्ही फक्त इन द मंथ ऑफ जुलयच ओपन आसता आनी ते बी संडे बाकीचे डेसाक ओपन आसना सो एवरी संडे इन द मंथ ऑफ जुलय आनी तुमकां ऑर्डर जाय न्ही जाल्यार प्री बूक करपाक पडटा फ्रायडे अशें तेंचे ओपन आसता बुकिंग्स घेवपाक 10 स्टार्ट जाता आनी न्ही जितके बेगीन ऑर्डर दिता तितके बरें कारण तेंच्यांनी रोखडेच फूल जाता सो दनपार म्हटल्यार फूल जाता तेंचे सो तुमी बेगीन जाता तितके बेगीन दिया ऑर्डर आनी ऑन द स्पॉट गेल्यार मेळना कारण तुमी पयलां आसतलें कितकी गर्दी आसता ती लायन बी खूब लागता सामकी आनी जसो जसो टायम जाता न्ही तसो जशी चड लायन लागता सो 3 PM to 6 PM असो टायमींग तेंचो सांजचो आनी बूक करतना सकाळचोच टायमींग 10 मागीर दनपार म्हटल्यार बंद जाता न्ही म्हणून सो आनी तुमी रिल्स बी पयल्या आसतली मुद्दम तुमी तेंची रिल्स चेकआउट करा खोपीन म्हणून सर्च मारा सो तुमकां मेळटलें सो अशें सांगून हांव आयचो व्लॉग हांगाच एंड करता आनी तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर सबस्क्रायब करा सो मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय